कित्याक तो इतले इश्यू घेता म्हणून हें जाला. म्हाका दिसता हाचेर हांवें बायट सीएमाचो बायट पयला, सीएमानूय एक्शन घेता म्हूण सांगलां, पूण हांवूय कडक हेचेर एक्शन जावपाक जाय. एरेस्टूच न्ही, हाच्या फाटल्यान कोण आसा, हाच्या फाटल्यान कित्याक लागून हाका हे भशेन इतलो मारलो, हें कित्याक लागून जालें हें आमकां आमी रामाबारा आसतले. कित्याक हे इतलो इन्सिडेंट जावपाक जायना. जावं एसटी जावं ओबीसी कोणूय जावं दी, ही पूण असली ही परिस्थिती जावपाक जायना. कित्याक इतलो ताका मारला. हांव ताका विचारलें तोंडपाला आपणाक चड उलोवपाक जायना, दोडोय एक्शन करून दाखोवपाक लागलो. दोड्याक तो सारको एक दोडो ताजो ओपन देखून जायना, एक दोड्यान मातशें पळयता तो. तोंडपाला आपणाक चड उलोवपाक जायना आनी म्हाका दिसता ताका चड आमी डिस्टर्बूय करचो न्हय आनी हाचेर एक्शन जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता हें जरूर एक्शन जातलें आनी जे कोण जे हो इन्सिडेंट केला ताका अरेस्ट करून म्हाका ताचे फाटल्यान कोण आहा तेवूय सोदून काडपाची गरज आसा. हातून बाबा आता ह्या इन्सिडेंटाक लागून तुमच्या सरकाराचेर जायती टिका जाता की लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाता गोंयांत म्हणून, तर तुमी कशें कितें पळयता? पळय कॉलेप्स जाता म्हटल्यार पळय कितें आसता, एक इन्सिडेंट जाता, कोण करता तें आमकां खबर आसना. सडनली जाता, कोण प्लॅन करता ती म्हाकाय खबर आसना, वो गव्हर्मेंटाकूय खबर आसना. पूण कितें हो इन्सिडेंट जालो, पूण इन्सिडेंट हो जावपाक जायना. असलो इन्सिडेंट जालो जाल्यार म्हाका दिसता हें ताबडतोब म्हाका अरेस्ट जावपाक जाय. आनी म्हाका दिसता एक 2-3 वरां भितर हो अरेस्ट जावपाक जालो. तरी आसतना जावंक ना, हांव सीएमा लागीं मागता जाता तितले बेगीन ताका अरेस्ट करून ताचें कितें ताचे फाटल्यान कितें आहा ही इन्क्वायरी जावपाक जाय. तर तुमी म्हणटा कितें पुलीस फेलियर खंय तरी आहा म्हणून? पुलीस फेलियर तेंच हांव पळय परत तुका रिपीट करता. इन्सिडेंट जाता तेन्ना कोण ते टायमार एक्टीव आसना. जेन्ना जाता तेन्ना कळटा बाबा हो इन्सिडेंट जाला म्हणून. म्हणटच हांव म्हणटा कितें इन्सिडेंट जेन्ना खंयच्याय टायमार जावपाक शकता. कोणूय कितें हांव आतां भायर वयता तेन्ना म्हाका इन्सिडेंट जावपाक शकता, पूण तेन्ना गव्हर्मेंटाचेर घालतले तशें ना. पूण आमचे पुलिसानूय तशेंच बाकीचे जे आमचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा तेणी हे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाक जाय. आता मग लास्ट टायम हो तिसरो इन्सिडेंट तेजेर एक गाडी जातली तेजी, दुसरे फावटी असोच अटॅक जाल्लो तेजेर कोण पावले म्हणून आनी तेणें नांवांय दिल्लीं. हो तिसरो इन्सिडेंट कित्या खातीर घडटा अशें? पळय आतां पयलेंच म्हटलां मरे हांवें सांगलां, जेन्ना ते इश्यू घेता म्हणून अशें जाता. पळय टिका आमचेरूय जाता, आमचेरूय टिका भरपूर करता. ऑपोजिशन आसता आनी ऑपोजिशन टिका करून आमी तें घेता. एज अ MLA ओ एज अ पॉलिटिकल हेजेर आमी घेता. पूण कितें आसता तुवें म्हणला तेजें तुवें कितें म्हणलां आतां? तूं कितें म्हणलें? तिसरो फावटी अटॅक तिसरो जालो पूण तो इश्यू घेता म्हणून हें जाता अशें आमकां दिसता. नाजाल्यार हो इन्सिडेंट जावपाक शकनासलो न्हू.